तर तुमचो वांगडी संदीप साळगांवकर ह्या दिसांनी आल्दोना प्रचार करता आनी तो इंट्रस्ट दाखयता अपकमींग 2027 इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक लागून. तुमकां कितें सांगचें दिसता संदीप साळगांवा बद्दल? हांव विजय दळवी, हांव पंच मेंबर आनी एक्स सरपंच सालवादोर दुमण. संदीप साळगांवकर हो असो मनीस की ग्रास रूटावरसून वयर सरलेलो मनीस. संदीप साळगांवकर हो सालवादोर दुमणचो पंच मेंबर आसलो, पंच मेंबरचो सरपंच जालो, सरपंचान तो आतां झेडपी जाल्लो आसा. संदीप साळगांवकराचें हें काम म्हाका दिसता हांवें भुरग्यापणांतून पयलें आहा. कित्याक संदीप साळगांवकर एक धडाडीचो काम करपी मनीस आनी तसोच एक तो क्रिकेट खेळपी मनीस. संदीपा वांगडा जितली हांवें कामां केल्लीं आसा पळय, म्हाका दिसता तुमी एक तुमकां एग्जाम्पल दिता. हांव सालवादोर तुमी पंच मेंबर पंचायत तुमी जर पळयशात जाल्यार ही संदीप साळगांवकरच्या टर्न जाल्ली आसा. ताका सपोर्ट आमचो खूब आमच्या आमदाराचो आनी गोवा राज्याचे मंत्री माननीय रोहन अशोक खंवटे सर यांचो खूब तांकां सपोर्ट लागलेलो आसा. जी पंचायत आमी इतली सुंदर बांदलेली आसा. तशेंच बाकीचे स्टार्टींग पळोवशात तुमी जर डेव्हलपमेंट जे संदीप साळगांवकर आख्या पर्वरीन संदीपान जी सालवादोर तुमण पंचायत एरिया लागता थंय खूब डेव्हलपमेंट काडल्या. ते आमच्या रोहन सराच्या आदाराचेरूच केल्लें आहा सगळें. आतां तेणी एक पावल फुडें घातलेलें आसा, तें म्हणजे आमचे हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सी. जी हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी जर आतां वचून पळोवशात, म्हाका दिसता हांवूच काल गेल्लो की ती रोडाची समस्या इतली लोकांक भेटता की स्कुटर चलोवपाक सुद्दां एक जायना. काल तेंच्यांनी खूब लोकांनी सांगलें की ती आमची समस्या आसा. आयज जर तांकां जर एक लिडर जाय, जर संदीपा सारको जाय, संदीपाक बॅक सारको आसा म्हणजे रोहन सराचो, रोहन खंवटे सर ताका फूल सपोर्ट करता आनी BJP पार्टीचो ताका सपोर्ट आसा अशें हांव मानतां. तशेंच जी हळदोणा इतलें डेव्हलपमेंट जावंक जाय तें म्हाका दिसता आयज पासून थंय जावंक ना. फक्त ते एक 2 पूल पळोवशात जाल्यार ते तेंचे मार्केट सुद्दां एक डेमोलिश केल्लें आसा. ते मार्केट सुद्दां तेंचें आजून जावंक ना. मेन म्हणजे लोकांक कितें जाय, लोकांक जाय लायट उदीक आनी रोड ही 3 लोकांक नेसेसरी आसा. पूण आयज जर पळोवशात ती लोकां कडेन पावना. म्हणजे पावना म्हणजे कितें, जो आमदार येता तो आमदार एक तर ऑपोजिशनान आसता आनी ना जाल्यार आमदाराक तें इंट्रस्टूच आसना की गेल्या 5 वर्सां काम करया नाका, फुडलीं 5 वर्सां पळोवया. हें अशें आमच्या पर्वरीन जावंक ना. आनी संदीप हांवें पळयल्लो आसा की हो धडाडीचो काम करपी मनीस. तेणी जर एक काम हातीन घेतलें, एक कंप्लीट केल्या शिवाय संदीप केन्ना रावतना. तेन्नाच सांगता की एका तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगता, उलो मारता की हळदोणकारांक की हे फावटी तुमकां बरो एक फेस मेळ्ळा, बरो काम करपी मनीस मेळ्ळोला आनी ताका रोहन सराचो खूब सपोर्ट आहा, भारतीय जनता पार्टीचो सपोर्ट आसतलो हांव हें मानतां. आनी जी तुमची कामां करपाची आसा, आयज जर तुमी पळोवशात हळदोणचो पूल आनी तो कालवेचो पूल, कालवेच्या पुलाक इतली समस्या वाडलेली आहा की थंय होल पडलेले आसा. हे आमदाराच्या नजरेन येवपाक जाय. आनी हेंच जर म्हाका दिसता आमचे पर्वरीन आसलें जाल्यार हें म्हाका दिसता इतलें सुंदर करून आमचो रोहन सर उडोवपाचो. म्हणल्यार एक कितें आसा, हांगासून रोहन सरान जर थंय काम करून घेतलें, म्हाका दिसता खूब कामां केल्लीं आसा रोहन सरान हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीन. जे पंच मेंबर सराक एप्रोच जातात, जर सरपंच एप्रोच जातात, जे लोक एप्रोच जातात, तेंची खूब कामां सरान केल्लीं आसा. आनी तेज्या आदाराचेर संदीपाक आमी थंय एक हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीन सर सपोर्ट करता. तशेंच जी ही खूब कामां आसा हळदोणा, ही जर सगळ्यांची हळदोणची कामां जर पर्वरी सारकी जर जावपाक जाय जाल्यार संदीपाक सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. इतलेंच सांगता. देव बरें करूं. तर संदीप साळगांवकाराचें पंचायतींतलें काम सुद्दां पळयलां आसा. सद्याक ZP आतां फुडें ते स्टेट इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूंक वयता. तांची जी जर्नी आहा पयलींची आनी आतां ते फुडें स्टेप जे घेता ते रायट डायरेक्शनान वयता अशें दिसता तुमकां? संदीप साळगांवकर एक असो मनीस की तो पयलींच सांगला, तो विराट रूट ड्रायव्हरसून वयर सरलेलो मनीस. पयलीं तो आपले एक बारीक शॉप आसलें थंय चलयतालो. थंयसून तो पंच मेंबर जालो, पंच मेंबरसून फुडें सरपंच जालो, सरपंचसून ZP जालो आनी ZPसून आतां आमदार म्हाजी तेजी खूब कॅपेसिटी आसा आनी ती रोहन सर घडोवन हाडटलो ही म्हाका 100% आसा. आनी ही सगळी जातली ती हळदोणच्या लोकांच्या आदाराचेर जातली. आनी हळदोणचे लोक हे फावटी तांकां चेंज जायल्लोच जाय. कित्याक आमी मिटिंगेक भोंवता, तांकां सगळ्यांक चेंज जाय की तांकां डेव्हलपमेंट जाय. आनी संदीप सर हे तुवें म्हाका विचारल्या प्रमाणे हांव सांगता 110% संदीप सर तेजी उदारगत घडोवन हाडटलो.